सुरुवातीक आमी गीत घेवया नंबर 850. मोगाच्या भावा भयणी, आयज आमी नोवेनांच्या 6व्या दिसान भितर सरता आनी आयच्या सोबोरणेचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. धर्मीक फुडारी जावन आसा आमचे मदलो देवान विचलोलो दादलो वो बायल. आपणाचें आपोवणें ओळखून घेवन सेमिनारींत वो कॉवेंतांत आपली आकारणी करून आपल्या वडिलांक लागच्यान मागणी घेवन वो पासावणी करून जेजूच्या मिसावांक कान मारून फुडें सरलोलो मनीस. पाद्रीपणाचे वो माद्री जावचे आपोवणें देवाचे फुक्या देणे. कोणेच तें आपणाचे वस्तोंगी जोडून घेवंक जायना, कित्याक कोणूच आपणा लागीं धर्मीक फुडारी जायना. दर एका धर्मीक फुडाऱ्याचें काम म्हणल्यार देवाक गोवाय दिवंक. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान तांच्या देणे पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी देवान सदांच भागीवंत आनी जेजूच्या काळजा सारके सेवेच्या मोनाचे धर्मीक फुडारी आमकां फावो करूं. ह्या मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागतना आमच्या रायदर 3-4 विभागा पासून मागुया. आमी नोवेनाच्या 6व्या दिसाक आमी पावल्या आनी आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार धरून धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. दर एक धर्म चलोवपाक फुडारी आसतात, जावं ते पाद्री, माद्री ओ बिश साहेब ओ पाप साहेब. तांच्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमी चलता आनी भाशेन तांच्या जिविता उदेशी आमकांय ही गोवायकी फावो जाता. सगळ्या धर्म मुड्यारा पासत आमी मागुया. जायती आपोवणी आमचे मदीं येवंक आनी भाशेन आमचो धर्म फुडें व्हरपाक असली आपोवणी पाद्रीपणाची आपोवणी आमकां मेळूंक ह्या दिसांत आमी मागुया. जायते फावटी जेजू आमकां म्हणटा खूब एक तर खूब पूण वावरांनी थोडे देखून दुनिया लागीं मागात जायते वावरांनी धाड म्हणून. आमी मागणी करूंक ना, पाद्री पासत मागूंक ना, धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागूंक ना. असल्या आनी सबार पात्रांची दूख धरून त्या वेळार देवा लागीं मोक्षणे मागुया. ह्या मिसांत आमी मागता पयल्या वर्साचे मीस जुजे दोमीन फेर्नांदीस ताच्या आत्म्या पासत आमी मागुया. तशेंच मागता जोकी नॅन्सी हाच्या सगळ्या मेल्ल्या आत्म्या पासत आमी मागता. तशेंच मागता पितोसा डिसोजा हेच्याय सगळ्या गोंयच्या मेल्ल्या पासत ह्या मिसांत मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी चड उलयता देवाक आनी तुमकां भावाक म्हजो चालू सांगता. मनांतसून तोंडांत चालू
वाईट करून आणि बरे सोडून आम्ही जयती पथकां केल्या. आमचो अपराध हे भाशेंत बेगून सदांचो स्वामी सगळ्यांक मित्रांक बोलपाक आनी तुमकां भाव विनून अशे खातीर आमच्या श्रेष्ठराजो लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावून. प्रार्थया. आमच्यो गोरजो आमची मागणी ह्या वेळार सगळींच्या बापा मुखार आमी बारया. किरीत भाशेन ह्या कोरोना पिडे पासत ही पिडा पयस जावन आमी मागुया. कसलेय तरी वखद येवन ही पिडा पयस जावन परत सगळे संस्कार सगळे आमचे धर्मीक कार्यावळी सुरू जावंक आमी मागुया. सोर पदवीदार आनी शास्त्राच्या देवा, तुज्या दरान मात तुका पावते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बाशेलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडून पडना चोवच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमयान चुकता जो करो देव चे सोवेरी पवित्रात्मेच्या संगता चेतन राजूर चुरिता सस्त्या सस्नान. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमियास हिल्केचो पूत यादनिकी घरांतलो आनादोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सोरेस्पाराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्या तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हणलें सोरेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सोरेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताशेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवेक हांव आसा, उलयता तो सोरेस्पर. तेन्ना सोरेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडाक हांव घालतां. उमटूक आनी मोडूंक उडोवंक, इबाडूंक आनी बोसवूं करूंक, नवें बांदूंक आनी मोपूंक,
सगळे राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचे उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जाप. म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. तुका शेरोला येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फोटो दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवं आयक, म्हजें तारण कर. साबा म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. सर्वेस्परा म्हजें कडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जाबा म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दोनया तूं एकलोच म्हजो गोडवासो, म्हजी तोरणी पिराय येता, तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मात हांव तुजेरूच पातळून आयला, आवयच्या कुसप्यांसून तूं म्हाका राखताय. साबा म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा म्हजी तोरणी पिराय येता, तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. साबा म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. उद्गाराक उबी रावया. जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले आनी तांतले तोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शिश्य करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदांकाळ होय संवसार सरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय
धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. आमी पळयता जायते तरेचे धर्म आसात आनी एक एक धर्मांत तांचो एक एक फुडारी आसता. जावं आमी क्रिस्तांव पळयता आमचो फुडारी जावन आसा बाब साहेब. तेच भाशेन मुसलमान आसात तांचे फुडारी इनाम वो तांचे मुला ते फुडारी जावन आसात. बुद्धिस्ट आसात तांचे फुडारी आसात. हिंदू आसात तांचे फुडारी आसात. एक एक धर्म मोगाचेर दवरलेलो आसा आनी दर एक मनीस आपलो धर्म पाडून देवाक वाकणटा. आपलो धर्म पाडून बरे भाशेन जिवीत जिवंक वावुरता. म्हणटच आमकां क्रिस्तांवांक आमचो मुखेल फुडारी जावन आसा बाब साहेब. आख्या संवसाराचो त्या उपरांत दर एका प्रांतांत आमकां बीश साहेब मेळटा. त्या उपरांत दर एके पिरगोचेर पाद्री आमकां मेळटा. म्हणटच ह्या धर्माचे फुडाऱ्या उदेशी होच धर्म आमचो फुडें येता. आनी ह्या धर्मीक फुडाऱ्यांचो वावर म्हणल्यार देवाचें उतर दुसऱ्यांक बरोबर करून ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक, गांवांत एकवट हाडून, बरेपण हाडून, जेन्ना कसलो इश्यू आसा तेन्ना जागृताय हाडून. म्हणटच असलो वावर दर एका मुण्याराचो जावन आसा. आनी आमी आमचे क्रिस्ती जिवीत ह्या फुडाऱ्याच्या उतरा प्रमाणे आमी चलयता. जावं बाब साहेब आमकां नवी शिकवण दिता तेन्ना आमी ही शिकवण आमच्या जिवितांत आमी घालपाक आमी वावुरता. बीश साहेब आमकां कितें शिकवण दिता ते शिकवणे प्रमाणे आमचे क्रिस्ती जिवीत अदीक नेटान आमी जिवंक वावुरता. म्हणटच दर एका पिरगोचेर एक एक यादनीक आसता आनी यादनीक जावन आसा देवा मदें आनी मनशा मदें एक ब्रीज कसो, एक पूल. जशे भाशेन एका वदान तान दुसऱ्या वदान वचपाक एक ब्रीज आसता, पूल आसता, तेच भाशेन आमची मागणी देवाक भेटोवपाक एक यादनीक वावुरता. म्हणटच दर एके पिरगोचेर यादनीक आसा आनी होच यादनीक ह्या फुडारी कसो जावन गोवाय जावन आमचे मदें वावुरता. आयच्या पयले वाचपांत आमी पळयता जेरेमियास प्रवादी. देव ताका विचून काडटा आनी जेरेमियास म्हणटा, सायबा हांव एक भुरगो जावन आसा. म्हजे लागीं एक काम जावचें ना. म्हजे लागीं हे देवाचें उतर परगट करून म्हाका म्हजे लागीं सोंपचें ना. आनी देव ताका सांगता, तूं आवयच्या कुसव्यान आसतना हांवें तुका वळखलो. तूं जल्माचे आदीं तुका हांवें संस्कारलो. हे तरेन तुजे लागीं जावचें ना अशें म्हणूं नाका. हांव तुज्या संगताक सदांच आसतलो. तुका कडेन जायत्यो आडखड्यो येतल्यो. आनी जेरेमियास जेन्ना हे प्रवादीचें काम करूंक वेता तेन्ना जायत्यो आडखड्यांक ताका फुडो करचो पडटा. देवाचो प्रवादी देवान ताका विचून काडलो हे प्रवादीपणाचें काम करपाक, पूण ताका जायत्यो आडखड्यो आयल्यो, लोकांचे त्रास आयले, ताका मारलो, ताका जायते वायट मनशांनी केले. तरी आसतना देवान ताका सांडूंक ना. ताच्या बरोबर सदांच देव आसलो. आयच्या शिवणपणांत आमी पळयलां जेन्ना जेजू जिवंत जाल्या उपरांत आपल्या शिशांक मेळटा आनी हो जेजू ताका सांगता, वचात आख्या संवसाराक म्हजें शिश तुमी करात. हे आपोणे जेजू ह्या शिशांक दिता आनी तुमी पवित्र स्नान दियात
म्हजी बरी खबर भरपूर करात आनी तरेन हें बरेंपण तुमकां मेळटा तेच बरेंपण तुमी दुसऱ्याक दिया. जेजून ही पवित्र सभा घडून हाडली आनी ह्या शिसान पयले शीस ताणें विचून काडले आनी ह्या शिसान तांचे मदलो पेद्रू ताका विचून काडलो आनी ताका म्हणलें, पेद्रू तूं जावन आसा खडो आनी ह्याच खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो. तूं कितें बांदशी तितलें बांदलोलें जातलें, तूं कितें सोडशी तितलें सोडलोलें जातलें. सगळी पदवी जेजू पेद्रूक दिता, पाप साहेबाक दिता आनी होच पाप साहेब आख्या आमच्या क्रिस्ती धर्माचो फुडारी जावन आसा आनी ताचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलता. आज आमी एक भाशेन ह्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागूंक गरज आसा. एक बरो गोबाय जावन आनी हेच जेजूचें बरेंपण दुसऱ्यांक दिवंक सगळ्या याज्ञिकां पासत मागपाची गरज आसा. आपोवण्या पासत मागपाची गरज आसा. आज जायती आपोवणी उणी जाल्यान असल्या आपोवण्या खातीर आनी जेजू आमकां म्हणटा, पीक तर खूब पूण वावरांनी थोडे. देखून तुमी ह्या दुनिया लागीं मागात, जायते वावरांनी धाड म्हूण तुमी मागात. आपोवण्या पासत जेजू आमकां कितें भाशेन मागूंक उलो करता. असले धर्मीक फुडारी आमकां मेळून बरे फुडारी आनी भाशेन जेजूक आमची गोवाय दिवं. जायते फावटी एक याज्ञीक आपलो भाव करता, जायत्यो आडकोड्यो ताका पडटा, तरी आसतना हे आपोवणे जे देवान दिलां ते आपोवणे जीव याज्ञीक पावता. असो एक याज्ञीक आसलो एका मिसवांच्या गांवांत. तो थंयसर आपलो भाव करता. ह्या गांवांत लोक नेडार मनीस आसलो, दुस्मानकाय आसली, झगडीं आसली, तांचे मदें जायते पजळपण आसलें, जायते वायट आसलें आनी तो थंयसर वचून तांकां सगळ्यांक तांची परिस्थिती शिकता, तांकां सगळ्यांक एकठांय करूंक सोदता. त्याक जायते जाण थंयसर ते गांवांत व्हडले व्हडले बिजनेसमॅन येवन सगळे सुवात्यो तांणी घेतलेल्यो, कित्याक ह्या लोकां मदें एकवट आसूंक ना. आनी होच पाद्री वचून तांकां सगळ्यांक जागृताय हाडटा, तांकां बरें जिवीत जिवंक आपयता, तांचे मदें एकवट जोडपाक तो तांकां आपयता आनी भाशेन जायतें बरेंपण तांचे मदें ते अनुभवता. आनी म्हणटा, ह्या पाद्रीचें आमी उतर आयकुया, तो सांगता तितलें आमी करुया. हेच आमच्या फायद्याक आनी सगळे एकठांय जातात, एकवट तांच्या गांवांत दिश्टी पडटात आनी तांच्याच आदारान होच पाद्री धाकटी इगोज बांदतात, धाकटी इस्कॉल बांदतात आनी हे तांचे नेणारपण आसलें ते जाणार जावंक पावता. असल्यो आडकोड्यो जायत्यो ह्या पाद्रीक पडल्यो, तरी आसतना ताणें आडकोडीचेर जैत व्हेलें आनी भाशेन जेजूक बरी गोवाय ताणें दिली. आज होच जेजू आमकां उलो करता. आमी आमचे आपोवणे दर एका देव मुंड्यारांक हे आपोवणे ओळखून घेवंक जबाबदारी आसा. म्हणजे सभेक ती बरे भाशेन पाडून आज एक भाशेन आमकां उलो जावन आसा. तेच भाशेन आमी पाद्रीपणाच्या आपोवण्या खातीर मागपाची गरज आसा. जेन्ना आमी पळयता आमच्या गोंयांत तर पाद्री आसात, पूण दुसऱ्या स्टेटींनी जायते पाद्री उणे जाल्यात. जावं केरळा हे सुवातेर जायते पाद्री आसले, थंयसर जायते पाद्री उणे जाल्यात. जावं मेंगलोर, थंयसर जायती आपोवणी आसली पाद्रीपणाची, माद्रीपणाची, थंयसरूय जायती आपोवणी उणी जाल्यात. भायल्यान इंडियेचे भायर गेले जाल्यार थंयसर जायतो लोक आसा, पूण थंयसर पाद्री ना, जाणटे लोकांची सेवा करता. ह्या कसल्या लोकां पासत हे सुवाते पासत आमी मागूंक गरज आसा. जायते मुनियारी
धाड म्हूण आनी भाशेन ही सेवा बरे भाशेन करून बरें गोवाय आमकां मेळूं. तुरास करीत भाशेन आमी ह्या सगळ्या धर्माच्या वडिलां पासत मागुया. दुसऱ्या धर्मा पासत जे वडील आसात तांणी आपली जबाबदारी पोरचे सोबे आनी तांकां देवा संशी पावपाक तांणी आपली जबाबदारी ओळखून घेवन तांणी कसलो वावर करून तांचे पासत आमी मागुया. तर आयच्या दिसाक आमी हो विशय आमकां आपयता जाल्यार सगळ्या दोर फुडाऱ्यां पासत मागुया ते खरें जेजू गोवाय जावन ते देवाक आनी मनशांक गोवाय जावन सगळ्या धर्माच्या वडिलां पासत आमी करीत भाशेन आमी मागुया. विनवया. ह्या वेळार आमचे गरजो आमी ओळखून घेवन सगळ्या दोन फुडाऱ्यां पासत आमची मागणी ह्या वेळार बापाक मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची वडोवण सगळ्या संवसारांत शिपडावपाच्या वावराक खाण मारला. हो वावर तांणी खालचीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरून तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्माक एक सारखे लेखून तांकां ताचो धर्म परगटूंक सयेक दिवंक आनी अशें देशांत सगळ्या धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी समेज लौकिकांनी दर एका धर्मीक फुडाऱ्या सोबे जेजूचो उपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बरोबर सहभागिलीपणान वावरूंक आमा समेस्तान बापाचो आदार मागुया. आपली आकारणी करतल्यांनी देव आपोवणे अदीक खोलायेन वळखूंक भार घेवंक बापा लागीं मागुया. सर्गीचे बापा, आमची मागणी आमचे गरजो आमी ह्या वेळार तुजे मुखार उबारल्या. दर एका दोन मुड्यारा पासत आमी मागता. दर एका दोन फुडाऱ्या पासत आमी मागता. तांणी आपल्या जिवितांतल्यान जेजू कोरी गोवाय दिवंक आनी हे तरेन होच जेजूचो वावर फुडें वचूंक आमी मागता. हे मागणे कोतां तेच दिसता आमच्या सुम्या वरवीं.
दाना तयारी वेळार गीत गावया C18. म्हज्या बावलीनो म्हज्यानी तुमचे बलिदान सोड पदवेदार ते बापाक मानता तुजले जन्मगात तुमच्या हातले बलिदान आपल्या मानकारांनी आमच्या राज्य पवित्र सर्वात सर्वेश्वर मानून कळवळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ मिटवणी तुजे मुखार सोडून तिका लागून तुज्या सुभाव काकुतीचो पावस आमचेर तुज्या बातमी भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी संस्थेच्या देवाक सोर कड्यांनी सोर जाय आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारीक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परवडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या सुताची ती आवय जाली आनी शास्त्रीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सगळीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकणटात ताचे संगाती आमचे ताडे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र आत्मेक धाडून ती देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन कोसमोरोन सुसुंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवसून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसान गेलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्कियाक आनी गयाक ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर उंची. तेजपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवसलो ती आपल्या शिसान गेली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्कियाक आनी आटलें पियाक ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सस्ती कोरोनाचे हे रोगोक पातळेचे मोक्षणे मेळच्याक तुमचे वेसत आनी सुमेस उंच बसत हे वारोतलें हे म्हज्या वर्साक दवरा. आनी हो जिविताचो उडो आनी सलवणीची काल तुका समर्पीत रावन तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवसता आनी जळची कूड आनी रोगोत सोदिल्ल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नोंदतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे तुमचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बेगीन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुरोजन फुडांचो भरोसो धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां जे शागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे परचडीत कमळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सनाती तिचोपती बैगो तुझे बैगंदोर तुका आनी सोर काडीन तुका मागल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या स्पदांकां वांटो दी. ताच्या संगता तिची महिमा गावून आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे संगता त्याचे जाय पवित्र आत्मेचे फुडान सोर पवित्र बाबा सर्वदोद आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आज ते भाशेन सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत आमी मागता. तांणी आपली जबाबदारी आसा ती बरे भाशेन पाळून आनी भाशेन बरे गोवाय जावन तरेच जेजून शिकयल्लें मागलें म्हणून सगळ्या धर्माच्या वडील आसात मुणयारी आसात तांचे पासत जेजून शिकयल्ल्या मागल्यान आमी मागुया. आमचे बाबा तुजे राज तुजे कशी आमचो आनी आमचे तशें आमची बदकां आनी सर्वेश्वरा सर्वेकांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरोच नोंद तर आमकां सुदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुटोय आनी सुराकांतांतली वाटाय. सुबेज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या पुनरुत्थान केलें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बदकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावाचे दिसकाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिकाय कोटान सांबाळ. चड येताय राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनान. सुर्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढणारे आमची कात कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढणारे आमची कात कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढणारे आमकां शांती दी. सुम्याच्या दिसा तुमची कूड आनी रंगावत आमी शोक करता. ती आमचे जोडटी आनी काश्ट आनी नजा तुमची गफतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकेन लोकपाक. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना गीत गावया. D31. मोच्या जेजू भोव पवी संस्कारांत तूं स्वता हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वैंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोर्सोरो केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवीदार आनी दयाळ बापा, तुजें देवीक बोड आमच्या जिवितांत ओदीक बरजोडो शेंकोर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटायेन भरल्यात. तातूंत बसायलें सर्गीचें सूख जोडून ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें मागतां क्रिस्ता आमच्या सुण्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत गावया. नंबर D23.